आम्ही डीजीपी फुल केस एक्सप्लेन केली की वो क्रोनी क्रिमिनल एम वेंकटराव इन्फ्रा प्रायव्हेट लिमिटेड वो फक्त दाबोलीनूच न्ही आणि गोंयकारांचे जीव पेडणे घेतल्या फोंड्याय घेतल्या काणकोणूय ताणें रोड कोलॅप्स केल्लो. सो ही अंडरस्टूड द मॅटर. ताका आमी सांगलें की ताणें नाफ्ता लायन जानेवारीन फोडिल्ली, कंप्लेन जावं ना. ताच्या उपरांत ताणें मार्चान उदकाची लायन फोडली, कंप्लेन जावं ना. ताच्या उपरांत 4 मार्चाक स्वप्नील चिंदारकाराचो जीव गेलो, कांयच जावं ना एक्शन. ते JCB चलयताले त्या ऑपरेटराचेर एक बेश्टी FIR रजिस्टर जाली. ताच्या उपरांत 28 मेयाक मारुती जाधवाचो जीव गेलो. ताच्या उपरांत पुलीस तो कोण सुपरवायझराचेर कंप्लेन करता. सो ही हॅज टेकन द कॉग्निझन्स. ही स्पोक टू द SP साउथ इन फ्रंट ऑफ अस. ही हॅज अश्युअर्ड अस की एम वेंकटराव प्रायव्हेट लिमिटेड बॅकडेटेड सुद्धा जो स्वप्नील चिंदारकराची जी केस आसा ती आपूण इन्व्हेस्टिगेशन करपा लायता. ताणें SP सावथाक ऑलरेडी फोन करून आमच्या उजेर ताका इन्स्ट्रक्शन दिला की ताबडतोब फाल्यां मेरेन आपल्याक तो रिपोर्ट दी त्या केसीचें कितें जालां. आनी ह्या केसीन ताणें सांगलां की एज पर द कॉन्ट्रॅक्ट जे लोक एम वेंकटरावाचे जे सिग्नेटरी आसा हू आर रिस्पॉन्सिबल एज अ सेफ्टी ऑफिसर, ही हॅज टोल्ड दॅट वील अरेस्ट हिम. So we expect that the Director General of Police has what assurance he has given us that he will obey to whatever he has told us. We will wait for a week's time to see what action the police takes. The way DGP has given the assurance, it prima facie looks like that he wants to cooperate in this case. We have told him की फाल्यां वो सरकाराचो जावंय, वो ह्या सरकाराच्या मंत्र्यांक पोसता. सो फाल्यां कदाचित तुजेर प्रेशर येत आनी तूं जर तर फेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक सोदता, आमी सगळे गोंयकार तुजे बरोबर रावतले. वी हॅव एश्युअर्ड हिम दॅट वी वील स्टँड विथ यू इफ एनीबडी इज ट्रायंग टू पुट प्रेशर इन दीस केस इन फायलिंग अरेस्टिंग एम वेंकटराव इन्फ्रा प्रायव्हेट लिमिटेडाचे डायरेक्टरांक जर तर अरेस्ट करपाक जर तुजे कोणी प्रेशर हाडटा, वी वील स्टँड बाय. सो इज एश्युअर्ड अस. वी आर होपफुल दॅट विदीन 1 week's टायम सम एक्शन वील बी टेकन अगेन्स्ट दीस. आणि जे बाबडे कोणाचे जीव गेलो, जे कोणाचे बळी गेलो, तांचेर म्हाका दिसता जस्टीस मेळटली, तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळटले अशें आमी आशा बाळगिता. अमित, तुमी म्हणलें आतां प्रायमा फेसी तुमकां दिसलें हो DGP आसा तो तेजें एक्शन घेतला आनी 1 week टायम तुमी रावतले म्हणलें. आनी सपोज मागीर तुमचें एक्शन घेवना, प्रेशराचेर बळी पडलो जाल्यार? न्ही आतां तुका आमी सांगलें तशें, जेन्ना आमकां खूब टायम लागलो, तुमी पळयलां आसतलें, फूल केस ताका एक्सप्लेन केली. इमिजिएटली रँग अप द SP साउथ. इन फ्रंट ऑफ अस आवर मेंबर ऑफ पार्लमेंट ऑल्सो इज देर. ही इज अश्युअर्ड दॅट आपूण इन्व्हेस्टिगेशन करून ताजेर कितें आहा तें फाल्यां मेरेन आपूण रिपोर्ट मागयता. कोणी न्ही, लेट अस गिव देम द चान्स. वेन वी हॅव कम हियर वी टोल्ड हिम की आमी मार्च म्हयन्याची ताका आमी कंप्लेन कॉपी दाखयली, जी स्वप्नील चिंदारकराची कंप्लेन आमचे बाब शरद चोपडेकरान फायल केल्ली एज द OBC चेअरमॅन. ताजेर काय जावं ना. सो ही इज एश्युअर्ड. लेट अस वेट, लेट अस सी वॉट दे डू. ही विल नॉट लीव दीस केस. कित्याक ह्या मनशान रायट फ्रॉम पेडणे टू काणकोण गोंयकाराचे जीव घेतिल्ले आसा. आज तूं GMC टू पेडणे ते रोड क्वॉलिटी पळय रे, ते आमी नेक्स्ट दॅट आय डोंट वॉन्ट टू टॉक हियर, बट वी आर नॉट गोइंग टू स्पेअर सच करप्ट कॉन्ट्रॅक्टर जे मंत्र्यांक आणि मुख्यमंत्र्यांक पोसता. ओके, थँक्यू.